केला, आमचे पर्यावरण राखपाचें काम केला आणि आयज मेरेन ते राखतात. तुझ्या सरकारान तांकां कितें दिलें? हांव तुका विचारता, तुझ्या सरकारान तांकां दिलें कितें? आयज जो त्यांचो हक्काचो पैसो आहा तो तुम्ही घेवन बसले थंयसर. अरे तुमकां आयज 2500 कोटींसून तुमकां 10 कोटी तांकां मोडपाक जायना. ही लायकी तुमची, ही लायकी. तुझा आमदार सांगता 150 लोक आहा म्हणून गावात, ते 150 लोकांक आपूण इतले पैसे मोडपाक शकना. अरे तुझेकडे भीक मागिनात रे ते, तुझेकडे भीक मागिनात, त्यांच्या हक्काचे पैसे मागता. त्यांचे पैसे खंय गेले ते सांग. अरे तू डिपार्टमेंट घेऊन बसला मरे, ट्रायबल डिपार्टमेंट घेऊन बसला मरे, ट्रायबल मिनिस्ट्री तुझेकडे आहा मरे, जाल्यार त्या लोकांचे पैसे तांकां कित्याक मेळना रे? त्यांचे पैसे खंय वयता? त्यांचे पैसे खंय वयता? तर रोड नासल्या कारणान पायका बाबी गांवकर म्हणटा तो रात म्हाका दिसता कितें तरी बसले कडेन कितें तरी घरा कडेन प्रॉब्लेम जालो म्हणटकीर तेंच्यांनी रोखडो 108 फोन करून तेंच्यार कॉल केलो आनी ते तेका ह्या गांवांत रस्तो ना, चलत वचपा सारकी परिस्थिती ना. अशे तरेन हो गांव साम भरपूर लोक हे त्रास भोगता. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. ते आमगे सकाळ काजोटो म्हणटा थंय थिंग गेलो, सकाळी गेल्लो तर ते थंय कितें जाता म्हणून सांगले, येयलो आनी ते बरो म्हणलो. ते भावान दोतोराक या म्हणले तो वालया म्हणले, बरो आसा दिसलें तेका, पोना बरें दिसलें आनी तो रावलो. मागीर सांजे ते 8 तेका हेजे वयले सायडी आमगे त्या बापूल भाव घर आहा थिंग बसलो आनी तो फोन तेगे देल थिंगा बसपाचें आनी फोन करपा तेगे थिंग बसून तेगे कोणाक फोन करून नंबर काडून घेवपाचें. तेका कांय ते नंबर काडपाक जायना. तो थिंग काडपाक एक 7 वयता 8-9 म्हणल्यार तो थिंग रावता आनी येता फोन करून कोणाक. तो फोन करता एकटा कोणाक फोन करून तो बसोंक गेलो पळय तो तसो हें जालो. तेन्ना मागीर तेणें रोखडें एम्बुलन्साक फोन मारलो. जशें एम्बुलन्स हिंगा वेचुनूचान काडलो पावपाक 20 मिनटां लागता. 20 मिनटां येयल्लो जाल्यार ते कितें म्हणटा कळटालें, ह्या रस्त्या लागून मागले तुमी तेका घेवन ये, आमी नाण्या म्हटल्यार रावता. सो एम्बुलन्स म्हणपाक आपूण थंयच रावता. हय. ओके. मागीर आमी तेका केद्रांक आयलो आनी वयलो. हिंगसान आमकां ते 1 वर लागलें चलून वचपाक. मागीर आमकां थिंगा व्हरोन हें करून जाता आनी ते डॉक्टर सांगताले कितें तेका तुमी फुडें व्हरना काय. तो मागीर हें जालो. मागीर तेका आमी विचारलें की ते कितले जालें, तो अर्द वर जालें मागीर हें जालें जाल्यार. जर ते एम्बुलन्स मारले ते टायमार ते पावली जाल्यार ते कितें म्हणटा एक फावटी मनशाक गेलो तो गेलोच न्हू, पूण ते पावलो जाल्यार तेगे आतां कितें जाता जाल्यार उपाय जाता आसलो न्हू. 20 मिनटां पावता आसली हो रस्तो आसलो जाल्यार. तुमच्या घरांतल्यान एक तुमच्या भावाचें मरण आयलें, ताजेर कितें म्हणणें आहा तुका? कितें जालें कशें? तेका पयर काजू वाटेर गांवा वचून येवन ते वयर बसलोलो. ते वयर गाडी फोन करपाक म्हणून फोन करपाक गेले आसतना ते कितें अटॅक काय कितें येयलें तर थिंगा हें जालो. मागीर तुमी फोन केल्लो एका एम्बुलन्साक? हय, 108 फोन केलो. ओके. पण एम्बुलन्स पावल्ली हांगासर? ना, एम्बुलन्स पावलो ना. कित्याक लागून? रस्तो बरो ना म्हणपाक लागले, सकाळी हाडा म्हणपाक लागले. मागीर तुमी कशें व्हेले तांकां? चादरां हे घालून आमी वयल्ले काय 7-8 जाण भुरगे येवन. कितले किलोमिटर? 2.5 किलोमिटर चादराक घालून व्हेले खंय हांगासरल्यान? आतां चादराक घालून व्हरतना सारको आशिल्लो? हय, तेन्ना बस आसलो तो. तेन्ना आशिल्लो? ओके ओके. नांव कितें ताजें? पायक बाबी गांवकर. कोण तुजो कोण लागता? मागीर भाव, व्हडलो भाव. ओके ओके. आनी कितल्यांक मागीर कितें तांकां सोमतो सकयल पर्यंत एम्बुलन्सान 2 किलोमिटर चलून तशेंच चलोन घेवन गेले? चलून गेली जाल्यार. आनी स्ट्रेचर बीन हाडून ना? ना, कांयच हाडून ना. एम्बुलन्सान स्ट्रेचर हाडून ना? ते आसले ते दिले म्हणल्यार परत हाडून पावय म्हणपाक लागले सकयल रातोरात. हा, केन्ना रावता म्हणपाक लागले गाडी घेवन. हा हा. तर मरण मागीर डिक्लेअर खंय थंयसर वचून डिक्लेअर जालें? थिंगा केली डिक्लेअर. थंय डिक्लेअर केलें. हय हय. मागीर परत हांगासर हाडून घरा कडेन मोडे पावयला काय तुमी परतूय तशेंच हाडला? आमी परत तशेंच हाडली. मागीर स्ट्रेचर बीन कांयच दिवंक ना थंयसर? तर रोड नासल्या कारणान पायका बाबी गांवकर म्हणटा तो रात म्हाका दिसता कितें तरी बसले कडेन कितें तरी घरा कडेन प्रॉब्लेम जालो म्हणटकीर तेंच्यांनी रोखडो 108 फोन करून तेंच्यार कॉल केलो आनी ते तेका ह्या गांवांत रस्तो ना, चलत वचपा सारकी परिस्थिती ना. अशे तरेन हो गांव साम भरपूर लोक हे त्रास भोगता. अशें ते कशें भोगता आनी कितें ते देवा बड्या खबर आनी ह्या लोकांक खबर.
सो तेका चादरां रातचे चादरां घडये घालून तेका अशी बांदून एक 4-5 लोक तेका घेऊन येयल्या सगळे. मागीर त्याच्या फाटल्यान ते 5 लोकां जायन करून आनी 5 लोक म्हळ्यार सगळे एक 10 लोक येवन तेका चादरां अशी पोटली करून हांगा घेऊन येयलो. हे नाण्या कॉटन म्हणटा हो स्पॉट. ह्या स्पॉटाचेर गाडी रावता. हेजी वयर गाडी 108 वतना आता त्या रोडा लागून वतना अशें म्हणटा. सो तांकां खबर पण तो जर आनी एक 10 मिनटां जर पयलीं हांगा पावलोलो जाल्यार म्हाका दिसता बाय चान्स तेगे कितें तरी एक इम्प्रुवमेंट जाता आसलेलो तो बाय चान्स जावंक शकता आसलेलो. अशी एक मना एक आस आसता ती कोणा जाल्यार एक लोकां आस आसता आनी आपलो मनीस आपल्याक नाक जायना न्हू म्हणटकीर आपल्याक एक आस आसता. सो अशें ते लोक इतले त्रास भोगता. आमी आमच्या सरा कडेन बी खूब फाटी अशी डिमांड केले. सॉरी हांवें मागीर नांव सांगलां प्रदीप वेळीप. हांव ह्या गांवचो पंच. जो कल्लाय वार्ड म्हाका पडटा ह्या गांवचो पंच हांव. सो आमी कितें आमचे भशेन कितें ट्राय करता कितें हें करपाचें ती भशेन आमी सरा फुडें पावयल्ले आसा. आमचे भशेन आवाज कसो कितें करपाचो सरा सांगपाचें म्हणटा म्हगे दृश्टीन सरान एकूच मातशें मनार घेवचें ह्या लोकां पर्यंत मात जें कितें आसा तें लोकां कडेन ह्या रस्त्याचे लोकां डिफिकल्टी आहा त्यो तेणी लोकांले सॉल्व करचे. मागीर रिक्वेस्ट सरा फुडें सुभाष सरा सांगता हे रिक्वेस्ट की ह्या लोकांच्यो मातशी जे गरजेचे मेन म्हळ्यार रोड ह्या लोकांक मात कसो जाल्यार तुवें हो करून दिवचो. कित्याक एक फाल्यां ह्या गांवांत एक बायल सुद्दां एक प्रेग्नेंट आसा जाल्यार ती बायले सेफ्टी कांयच ना हांगा. कित्याक ती एक गाडयेन सुद्दां एम्ब्युलन्स बाय चान्स वयर गेल्यार सुद्दां ती सकयल पावपाची गॅरंटी कमी आसा. प्रमोद सावंत बाब तुका हांव सांगपाक सोदतां हो जो एसटी समाज जो आहा ह्या एसटी समाजान गोंय राखपाचें काम केलां. आमची शेतां राखपाचें काम केलां. डोंगर राखपाचें काम केलां. आमची रानां राखपाचें काम केलां. आमचें पर्यावरण राखपाचें काम केलां. आनी आयज मेरेन ते राखतात. तुज्या सरकारान तांकां कितें दिलें? हांव तुका विचारता तुज्या सरकारान तांकां दिलें कितें? आयज जो तेंचो हक्काचो पयसो आहा तो तुमी घेवन बसले थंयसर. अरे तुमकां आयज 2500 कोटींसून तुमकां 10 कोटी तांकां मोडपाक जायना. ही लायकी तुमची. ही लायकी. तुजो आमदार सांगता 150 लोक आहा म्हणून गांवांत. ते 150 लोकांक आपूण इतले पयशे मोडपाक शकना. अरे तुजे कडेन भीक मागिनात रे ते. तुजे कडेन भीक मागिनात. तेंच्या हक्काचे पयशे मागता. तेंचे पयशे खंय गेले ते सांग. अरे तूं डिपार्टमेंट घेवन बसला मरे. ट्रायबल डिपार्टमेंट घेवन बसला मरे. ट्रायबल मिनिस्ट्री तुजे कडेन आहा मरे. जाल्यार त्या लोकांचे पयशे तेंकां कित्याक मेळना रे? तेंचे पयशे खंय वयता? आयज म्हाका सांग ह्या गांवांनी बायलांची डिलिव्हरी रस्त्याचेर जावपाची ही पाळी आसा. आयज रस्ते सारखे ना. अरे काजू गोट्या रस्तो सारको ना. वावुर्ला रस्तो सारको ना. अरे प्रमोद सावंत तूं केन्ना येवन पळयला हे रस्ते कशे आहात ते? हेच आमी तुमकां सांगता मरे. आनी मागीर तुमी आमकां टॅग दिता नक्सलायट म्हणून. अरे आमी तुमच्या पांयां पडले. वावुर्ला गांवांत यो, नडक्या गांवांत यो, काजू गोट्या गांवांत यो, केरी गांवांत यो. कशे आहात रस्ते ते? हे जे फातर रे बायक चलोवपाक जायना. पावसान जाल्यार अक्षरशः तकली आवट जाता तेंची सारकी. आनी तुमकां गाळी मारून मारून थकतात सारखे ते. संविधानान आमकां एसटी कम्युनिटीक एक प्रोविजन दिल्लें आहा. थंय बजेट दवरलो आसा. कितलो आमकां 10.23% ऑफ द टोटल बजेट 26,844 करोडांतल्यान आमकां 2,500 कोटी वापरपाक जाय एसटी कम्युनिटीचेर. वापरता फक्त 200 करोड सुमार वापरता आनी बाकीचो जितलोय आसा पळय तो अनयुटिलायज उरता. म्हणल्यार 2,300 करोड सुमार अनयुटिलायज उरलो. म्हणल्यार आज जो पयसो आसून सुद्दां वापरनासतना दवरता हो एट्रोसिटी न्ही. आयज एसटी कमिशनान हाजेर इमिजिएटली सुमोटो घेवपाक जाय आनी डिपार्टमेंटाक आपूण विचारपाक जाय की हेजेर कितें करपाक जाय. कित्याक देर इज अ वन डेथ. हें डेथ जाल्लें आसा पळय की इग्नोरंट ऑफ द गव्हर्मेंट, इग्नोरंट ऑफ द डिपार्टमेंट्स. PWD department is responsible, tribal department is responsible, ST commission is responsible for all these disaster which is happening. आज हांव रिक्वेस्ट करून करून थकलो. हांव म्हणटा कितें आज लोकांनी खंय नडके गांवांत रोड ना, केरी गांवांत रोड ना, मागीर हांगासर काजूगट्ट्यार रोड ना, वावुर्ला रोड ना, हे सगळ्या कडेन रोड ना. आनी रोड नासतना सुद्दां आतां इतलीं वर्सां लिबरेशन जालें. 1961 लिबरेट मेळ्ळें. आनी लिबरेशन मेळोन सुद्दां तर आमकां एक्सेसिबिलिटीक आमी डिमांड करता. जो आमचो अधिकाराचो पयसो 2,500 कोटी जो दुसरे कडेन वापरलो जाता, आमचो पयसो आमकां वापरना. सो आमचो पयसो वापरपाक कितें जाला प्रॉब्लेम? म्हाका एक आयकूंक कळून आयल्या की हांगासर जेन्ना लोक डिमांड करपाक लागून गेले तेन्ना 150 लोकांक लागून 10 कोटी आमी कसो हें करून. अरे बाबा 10 कोटी आमी तुमच्या बोल्सांतल्यान मागना रे बाबा न्हू.
10 कोटी आम्ही तुमच्या बोल्सांतल्यान मागना. हांव तिसवाडी एसटी कम्युनिटीचो तिसवाडींतल्यान आम्ही लोक सांगता की बाबा जरी तर तुमकां दिसता न्ही आमकां डेव्हलपमेंट करून ह्या लोकांक रस्तो बांदून दिवपाक जाय तर 10 कोटी आमकां वापरनाका हांगा तरी वापरा. आयज रोड तर जालो जाल्यार देवाच्या नांवान आमी आयज म्हणटले की आमी देवाच्या नांवान हो रोड जालो म्हणून. आनी मुद्दम पळया जल्मान येता तेन्नाय राम राम आनी मरता तेन्नाय राम नाम सत्य है. आयज वायट दिसता की तो मनीस गेलो ताका परत हाडपाक शकना पूण अशें आनीक फुडें वयचें न्ही म्हणून एक विनंती म्हाका चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक जो आमचो ट्रायबल मिनिस्टर आसा ट्रायबल खातें घेवन बसलेलो आसा सो ह्या मिनिस्टराक आनी हे चीफ मिनिस्टर आसल्या कारणान विनंती हें काम 24 पयलीं करून घेयात. इलेक्शनाक आमचे वोट दिता तुमकां पूण इलेक्शनाक वोट फक्त वोट घेवप आनी मागीर अशें रावप. 24 पयलीं हें काम करून घेवपाक जाय आनी रिक्वेस्ट करता हें काम बेगीचे बेगीन स्टार्ट जावपाक जाय.